आमच्या चिमलच्या भावा भयणांक, आमच्या आवय आसा, आजी आसा हांगासर तुमकां सगळ्यांक नमस्कार करून गेले 44 दीस जाले आमच्या चिमलच्या तळ्या खातीर ज्या जाग्यार सरकारान युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ हे प्रकल्प हाडपाचे थारायिल्ले, तेका आमच्या चिमलकारांचो ठाम विरोध आसलो आणि हे तळे साल्वार करपा खातीर आमचे सगळे चिमलकार जीव ओतून काम करताले आणि सगळ्यांनी निर्धार केल्लो की जो पर्यंत आम्ही चिमलकार आमची जी जीवनदायिनी आसा, लाईफलाईन आसा, तिचेर विजयश्री मेळयना तो पर्यंत आम्ही फाटी सरचे ना अशी जिद्द आमच्या सगळ्या भयणींनी, आमच्या आवयांनी, आमच्या आज्यांनी आणि त्याच बरोबर व समस्त आमची युवा पिढी आसा, आमचे बापाय समान वडीलधारी मनीस आसा, आजी आसा, त्यांच्यानी केल्लो ही लढाई आम्ही 4 स्तराचेर लढले. ग्राउंडाचेर हे कितें आयज पळयता तुमी हे सगळे काम जे आसा आमचे आंदोलन हे आमी ग्राउंडाचेर सुरू केले. दुसरी जी लढाई जी आसा ती आमी न्यायालयीन स्तराचेर लढली आणि त्याच्या खातीर आमच्या बरोबर डॉक्टर क्लाउद अल्वारीस, पद्मश्री मॅडम नॉर्मा अल्वारीस आणि त्याच बरोबर त्यांचे कंदे ब्रिगेडियर आमचो बाबू ॲडव्होकेट ओम डिकोस्टा आणि बाय मेलिसा सिमॉयस यांच्यानी आमकां साथ दिली. त्याचबरोबर ही लढाई तर त्यांच्या हेतून आम्ही जिंकलेच, म्हणजे अक्षरशः सरकारान न्याय म्हणटा पळय काय न्हू, जस्टिस म्हणटा पळय काय न्हू, त्याची धज्जा उडयल्ली आणि ते व्यवस्थित करपाक तांच्यांनी भरपूर परिश्रम घेतले. तिसरी लढाई जी असली आमची ती विधानसभेचेर. विधानसभेत आमचे ऑपोजिशन लीडर बाबा युरी आलेमा असो, वा वीरेश बोरकर असो, वेंजी वेगास असो, क्रूज बाबा असो, मागीर आपाचो वाल्मिकी असो, आरजीचे संपूर्ण जो तेको आसा तो आमकां आसलो. सो अशा तरेन ही एक लढाई झाली आणि त्याच बरोबर पार्लमेंटाक आमच्या सावथाचे खासदार कॅप्टन विराटो हांच्यांनी ते प्रयत्न चलयल्ले. सो अशा 4 स्तरांचेर ही आमची लढाई चालू आसली. आयज एक हांगासर नमूद करूशें दिसता, अशें म्हणटा आमच्या हितून शेवट जो आसा तो गोड जावपाक जाय. जे कितें हे जाता विजय मेळ्या नंतर हितून ह्या आसात लढाईन, एक पक्ष जिखता एक पक्ष हरता. गव्हर्नमेंटान हांवें सकाळीच सांगिल्लें की तेंच्यांनी आपलो युगो सोडून दिवचो. तर ह्या क्षणांक
हांव खूप आमचे जे मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचा हांव खूप आभारी आसा. कित्या खातीर आयज तुम्ही सगळ्यांनी प्रेस मिडियान सगळ्यांनी जे तरेन सकाळची आमची प्रेस तुम्ही कॅरी केली आणि ती कॅरी केल्यानंतर जो गव्हर्नमेंटा पर्यंत जो मेसेज पावलो खूप व्हडलो. थंय सीएमान ताबडतोब मिटींग आपयली सगळ्या ऑफिसरांची, जी आम्ही मागणी करताले की आमकां सेपरेट सेपरेट दोन्ही पत्रां दिवची म्हणून प्रशासन स्तंभ आणि युनिटी मॉलाची ती एक करपा खातीर तेंच्यांनी मिटींग आपयली. आणि 3 सुमार म्हाका फोन आयलो कलेक्टरांसून की हे सगळे जे ऑफिसर आसा तेचेर तुम्ही जेची तुमकां गरज आसा ही पत्रां दिवपाक ते सगळे ऑफिसर जे आसात कलेक्टराच्या ऑफिसान येतले. तुम्ही येयात थंय आणि आम्ही डिस्कस करूया. डिस्कस केले आम्ही. इन शॉर्ट आम्ही तांकां सांगले अरे बाबा फक्त 10 मिनटां भितर हो इश्यू जो आसलो तो रिझॉल्व जालो. तेंच्यांनी आम्ही पत्र दिता तुमकां जाय तशें आणि त्या प्रमाणे तांच्यांनी आता बाबा आमच्या अजया कडेन आसा हांगासर पत्र दिल्लें आसा. आयज हांव सगळ्याचो म्हणजे सगळ्याचो गोंयच्या लोकांचो ज्यांच्यांनी गेले 44 दीस आमकां आमच्या आंदोलनाक पाठिंबा दिलो आणि आमकां आमची उर्बा वाडयली त्या सगळ्याचो जे कोणी आमचे एक्टिविस्ट आसूं जे एनवायरमेंटाचेर काम करपी आसूं म्हणजे व्हड व्हड मनीस आसा ते आमचे कडेन गेले खासदार आसूं या सगळ्याचे आमी आभारी आसा. आणि आयज जास्त करून हेचे जे आमच्या सगळ्याचे जे श्रेय जे वयता जास्त श्रेय जे वयता ते आमच्या महिला वर्गाक वयता. आणि ह्यो जर दुर्गा आमच्या बरोबर नाशिल्ल्यो जाल्यार हो लढो जो आसा तो आमच्या खातीर खूप कठीण जावपाचो. हांच्यांनी सबंद गोंयांत आंदोलन कशें आसचें तेची देख घालून दिली. बाय तुम्ही स्वताकूच आता ताळयो मारले स्वताक ताळयो मारले. आणि आयज आम्ही सांगिल्लें पयलींच खंय खंय आमच्या गोंयकारांचेर अन्याय जातलो थंय थंय आमचे चिमलकार त्यांच्या हेका हाकेक धांवतले त्यांचो अन्याय पयस करपा खातीर. ह्या दरम्यान आमच्या काल जो आसलो हांव सावड्ड्यां गेलो मिराबाग म्हणटा तो ते दिसा हांव नुवें गेल्लो आनी अशें करून आमचो आमी चिमलकारांचो पाठिंबो आसा तो आमच्या गोंयकारांक दिता. आनी हेज्यान फुडें आमी सबंद गोंयकारांक आमचो पाठिंबो जो आसा ते दीत रावतले. हे जैत जे आसा जे कितें आयज जाल्लें आसा आमचे ते फक्त आमच्या चिमलकारांचे न्ही हे सगळ्या गोंयकारांचे जीत आसा जैत आसा. आणि हेतून हे सगळे जाल्या उपरांत हांव म्हाज्या चिमलकारांक सांगूंक करता की आयच्यान आमची जबाबदारी आनीक वाडलेली आसा. कित्या खातीर वाडिल्ली आसा लोक आमच्या आदर्श घेवन फुडें वयतले म्हणून जेन्ना कोण कोणाचो आदर्श त्या मनशांनी आनीक आपूण बरें कितके बरें जातले हे चिंतचें पडटा. हे तळें जें आसा हे सांबाळपाचें जें आसा आतां हे सगळे आमच्या चिंबलकाराच्या हातीन आसा. त्याचे नंदनवन करपाचे हे आमचे कडेन आसा हे आमी लक्षांत दवरपाक जाय. आनी हांव परतून एकदां आमच्या न्यायालयीन लढाई शिवाय हे जैत आमकां खूब मुश्कील आसलें तेतून परतून एकदां होम एडवोकेट डिकोस्टा मेलिसाबाई
सिमॉयस हांचे त्याच बरोबर आमचे देवतुल्य अशी दोनूय जी व्यक्तिमत्व आसा डॉक्टर क्लाउद आल्वारीस आणि त्याच बरोबर मॅडम नॉर्मा आल्वारीस. आयज हांगासर स्वप्नेश शेल्लेकर आसा, प्रवीण शेडगांवकर आसा. यांच्यांनी सुरवात पासून जे आमकां कितें RTI जाय आशिल्ले आनी कितें जाय आशिल्ले सगळे ह्या सगळी आमकां मदत केल्ली आसा थंयसून कितें घेवपाचें ते. आनी त्याच बरोबर आमचे पंच जे आसा संदेश बाब आसा हो सदांच आमच्या बरोबर रावलो. आनी बाय आमचे नांव कृपा प्रवीण हे 3 जाण जे हे आसा पळय आमचे मेंबर जे आसा हे आमच्या बरोबर रावले. बाकीचे आसा ते दे टर्न हॉस्टायल. पंचायतीन कितें केलें तें आतां आनी हें करचें न्हू. पण हाच्या खातीर म्हाका इतकेंच सांगपाचें आसा. आयज म्हाजें काळीज भरून येता. म्हाज्या आयुश्यांत हांवें परतून सांगता हांव म्हाज्या वयाच्या 20व्या वर्सा हांव सोशल वर्कान गेलो आनी तितून आमचे जस्टीस कर्दीन रिबेलो यांच्या बरोबर हांवें त्या वेळार काम केल्लें. पूण आयज म्हाका अशें दिसता 43 वर्सांचें म्हाका जें कितें हांवें केल्लें हांव खंयचीच म्हाजी लढाई जी आसा सोशल वर्कांची म्हणजे खंयचें आंदोलन आसा हांव केन्नाच करूंक ना. कळ्ळें न्ही. म्हाका फक्त विजयश्री आनी विजयश्री प्राप्त जाल्लो आसा. हांव सदांच विन जाल्लो आसा आनी ही म्हाज्या आयुश्याच्या शेवटच्या हेजी ही लढाई हांव जिखलो म्हाज्या गांवा खातीर, गांव सांबाळपा खातीर. हांवें म्हाज्या गांवचें म्हणजे म्हाजे मातयेचें म्हाज्या तळ्याचें जितून आमच्यो हें चिरंतरांनी जे सगळे रक्त व्हांवता हे तळ्या खातीर व्हांवता. कळ्ळें न्ही. हेचें म्हाजें पाळणें फिटलें. इतकें सांगून परतून एकदां समस्त गोंयकारांक जेंच्यांनी आमकां हें दिलें आमी परतून तुमचे उपकार आटोवपाक एक खास एक हे आमी सबब आपयतले आनी तितून तुमचे आभार व्यक्त करतले. तेन्ना सगळ्यांक साश्टांग नमस्कार. थोडक्यान सांगता जे 2 लेटर आमी मागताले आमी इतले दीस सांगताले की जे 29 तारीख लेटर येयला तितून एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लंडर आसा. तेका लिगल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह आनी कॉन्स्टिट्युशन व्हॅलिडिटी कांयच ना. आनी आयज तेच तेन्ना मिटींग सीएमान सांगलें की मिटींग घे म्हणून कलेक्टराच्या ऑफिसान. आयज तेच सगळे ऑफिसर आसले. थंयसर JDचो जॉयंट सेक्रेटरी तो आसलो, मागीर तिरुधामाचो ऑफिसर तो आसलो, डायरेक्टर आसलो आनी बाकी सगळे ऑफिसर्स आसले, वेटलनाचे ऑथॉरिटी सगळे ऑफिसर्स आसले. मग तांकां आमी सांगून दिलें आमची हीच मागणी आसा. जर तुमी 30 तारखेकूच दिताले आमकां लेटर सारकें करून जाल्यार 1 तारखेकूच दिताले इतले व्हडले आमकां 44 डेज स्ट्रेच करचे पडचे नासले. आतां तेंच्यांनी लेटर आमकां कशें दिलां तें तुमकां थोडक्यान वाचून दिता क्लॅरिटी कळपाक बरी. हे लेटर फर्स्ट दिला ते टुरिझम डिपार्टमेंटान दिला आयच्या डेटीचे. आनी इन कंटिन्युएशन टू जे पयलींचे लेटर आसा 29-12 डिसेंबराक दिले तेजे कंटिन्युएशन लेटर आसा. त्या लेटराचेर तेंच्यांनी बरयला की विथ रेफरन्स टू अबाव स्टेटेड लेटर and pursuant to discussion held today, tourism department has decided to shift the proposed Unity Mall project from survey number 40/1 of village panchayat Chimbal to an alternate site. म्हटल्यार चिंबलाची ती सर्वे नंबर 40/1 आसा थंयसरलो युनिटी मॉल टुरिझम डिपार्टमेंट शिफ्ट करता दुसऱ्या सायटीचेर. पर फुडें बरयला इट इज फर्दर क्लॅरिफायड दॅट नो कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी शॅल बी अंडरटेकन बाय दिस डिपार्टमेंट. म्हटल्यार टुरिझम डिपार्टमेंट at the said site in the village Chimbal and the land shall be very important and the land shall be restored to its original condition at the earliest as assured during the said meeting. म्हटल्यार आता थंयसर टुरिझम डिपार्टमेंट कसलेच कन्स्ट्रक्शन करची ना आनी जी जागा लुकसाण जाला भरपाई हे करपाचे आसा रिस्टोर करपाच्या ते बेगीच्या बेगीन करतलो म्हणून हे लिखीत आश्वासन आमकां तेंच्यांनी दिल्लें आसा. दुसरे लेटर जे आमी मागताले प्रशासन स्तंभाचे डिपार्टमेंट लागता जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह डिपार्टमेंट आणि फायनान्स डिपार्टमेंटूय ताका लागता. तेंच्यांनी तुमकां खबर ऑलरेडी NBCC कडे प्रशासन स्तंभ चिंबला येवपाक जाय म्हणून एग्रीमेंट केल्लो आसा आणि काम तेजे त्या रितीन चालू जावंक नासलें. मग तेंच्यांनी सांगला लेटर दिला की आय एम डायरेक्टेड टू इन्फॉर्म दॅट गव्हर्नमेंट हॅज डिसायडेड टू रिलोकेट द प्रशासन स्तंभ which was contemplated to be constructed in and land bearing survey number 40/1 of Chimbal तिसवाडी तालुका. म्हटल्यार जो प्रशासन स्तंभ चिंबला 40/1 या सर्वे नंबरान येतालो तो रिलोकेट करपाक अशें आमकां JD म्हटल्यार जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह डिपार्टमेंट यांनी दिल्ले आसा. म्हणून मंथली दोन्ही प्रोजेक्ट जे आमी मागताले सारखे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह प्रोसेसान लिगल तेका ऑथॉरिटी आसपाक जाय बायंडींग आसपाक जाय डिस्कशन जावन तेंच्यांनी हे आमकां दोन्ही लेटरां दिल्ले आसा आनी दोन्ही प्रोजेक्ट चिंबलाच्यान शिफ्ट करता आनी युनिटी मॉलाचें जे रिस्टोरेशन काम ते बेगीचे बेगीन करता म्हणून सांगून दिल्लें आसा.
आम्ही वारंवार सांगताले की आम्ही शिकलेले जागृत जबाबदार नागरिक आणि असे ना की आयज आदिवासी लोकांनी आणि आयज बहुजन समाजाच्या लोकांनी हे सरकाराक दाखवून दिल्ले आसा कितले तेंची ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह त्रुटी असली लॅप्सीस असली म्हणून आम्ही सांगताले की आमकां इतले दीस 30 तारखेच्यान आतापर्यंत हांगा येवचें पडलें आयज सुद्दां आमी तयारी नेल्ले बायलांनी सगळ्यांनी भुरग्यांनी सगळ्यांनी चादर उशी घेवन येयल्ले आयज न्हिदपाची फूल तयारी आसली अशी स्ट्रॉंग मेसेज आमी आयज सरकाराक सांगलेले की आयज सांजचे भितर जर आमकां तुमी मेळना जाल्यार हे आंदोलन हिस्टॉरीक जातले केन्ना बीजेपी सरकारान हे पळोवंक नासले तशें आंदोलन जातले आनी तेकाच लागून तेकाच भिवन आमी जे सांगताले आम्ही जे शिकलेले भुरगे सांगताले सरकाराक की तुमकडे ब्लंडर झाला तो सारको करचो पडलो तुमकां आयज तुमच्या ऑफिसरांनी हे मानून घेतले हे दोन्ही लेटरां आसा अशी ताचो प्रूफ आसा एक जेडीन दिला आणि एक टुरिझम डिपार्टमेंटान दिला पयलीं जे लेटर आले ते चुकीचे असले आम्ही काय पॉलिटिक्स करनासले आम्ही सारखे करताले आम्ही लोकांची भावना समजून घेताले जी आमची आवय आसा जी आमची जीवनदायिनी आसा तिका सांबाळपाक हे आंदोलन जाताले आणि खूप इश्यूज आहा चिमलान तेजेरूय आम्ही उलयतलेत मग जशें की भाऊन सांगला आमची चिमोलकानी माई आई आमचो तयाकार आमचो बायगिनकार आणि बाकी सगळे आमचे दैवत तेंचे कडेन वचून आमी एक परत सगळे लोक चिमोलकार मेळटले सभा घेतले आणि सगळ्यांचे नांवां सकट कितें तेंच्यांनी काम केलां तेंचे अभिनंदन करतले आणि स्पेशली आमची लिगल टीम आहा तेंची चिमोलकारा वचून हे आंदोलन जे प्रोटेस्टर इतले दीस करता तेंचे धन्यवाद करता आणि तुम्ही जे मेन रोल तुम्ही अप्लाय केले इतले दीस फेअरलेस तुम्ही दाखयले की सरकारच्या विरुद्ध तुम्ही आर्टिकल्स बरयले तुम्ही न्यूज मारली आयज सोदून तुम्ही इतलं गंभीरपणेन तुम्ही आमची कव्हरेज केले म्हणून तुमकांय थँक्यू सो हे दोनूय प्रोजेक्ट चिमलाच्यान शिफ्ट जाता म्हणून अशें सरकारान लिखीत आमकां आदेश दिल्लो आहा we are grateful to the the tribals of Chimbel for taking up this fight, which is not only for themselves but also for the people of whole of Kiswadi Taluka, because by 2051 there are enough of studies that water is going to be a massive there will be a massive shortage of water by 2051. So this fight has not only been for the villagers or the tribals of Chimbel, they have fought on behalf of all of us. So we're very grateful. We're very grateful to the government staff and everybody who has aided us, because of the fact that even deciding to discuss and speak, however difficult we might have put them in that situation, the fact that they have decided to take it back, we are grateful to them. I'm glad they have listened to the people. This is a very clear message that people always win, and we are in a democracy, and this today feels like a true democracy. Thank you, sir. हो आमचो ॲडव्होकेट ओम डिकोस्टा आमचो चिमलकार चिमला रावता I just want to say that I echo the words of what my colleague Mr. Moy spoke to you about. That we are very, very thankful that the government has decided to shift these two proposals out of the village, bowing down to the sentiments of the people. And this is truly the sign of what a healthy democracy looks like. The people of the village opposed to something in their village, firmly opposed to it, knowing that it would be destructive of the lake and the damage it would cause for not only this generation but the future generations to come. So I'm very, very pleased with the news which we have got today, and I'm happy that me and my colleague Mr. Moyes could assist the people in the little way we can, who are standing up so loudly for the last 44 days and counting, fighting for their village. Thank you to everyone once again. सगळ्या मिडियाक देव बरें करूंक म्हणटा तशें आमच्या गांवकारांक सगळ्यांनी ही आमची लढाई खंय तरी 50% आमी जिखल्या. आमी 50% कित्याक म्हणटा, अजून आमची तळी जी आहा पळय ती नोटिफाय जावना. ताका आमचो जो डिमांड आहा
ती रिनोटिफाय जावना अजून आनी जोपर्यंत सरकारान अशें चिंतचो न्हू की आमी हे लेटर घेवन खंय तरी आमी चिमलकार न्हिदतले म्हणून आमकां जोपर्यंत आमची तळी रिनोटिफाय जायना आमी जी मागल्या एरिया जोपर्यंत ती एरिया रिनोटिफाय जायना न्हू तोपर्यंत आमी हेच्या फुडें सांगून दवरता सरकाराक जाता इतल्या बेगीन आमकां करून दिवची दिना जाल्यार परत आहा तशें आंदोलन आमी परत उबें करतले सरकार आतां चिटकावणी दिता देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक हांव हिंगासर हाजीर जालें तितक्यांकूय हांव देव बरो करूं म्हणटा सप्टेंबराच्या म्हयन्यान लागलेलें हांव हें सगळें सांगपाक ह्या भुरग्यांक आनी म्हाज्या गोंयन बाबाक आनी हेजेयाक देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आख्ख्या गोंयभर लोक आहा पळय तितक्यांच्याय पासत मागता तुमकां देव बरें करून ही आमची सगळी लढाई तुमी आमकां जाप दिला आनी साथ दिला म्हणून देव बरें करून तुमकां आमचो दीस जालो यू आर हे न्हू अवर इन्स्पिरेशन कळ्ळें न्ही मागीर येना खंय गो ट्रुली हिस्टॉरीक विन म्हणटात तशे आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली इन्स्पिरेशनलूय आसा अख्ख्या गोंयान आतां हे इन्स्पिरेशन शे घेवचे कित्याक चिंबलकारांनी दाखोवन दिल्लेले आसा की जर खऱ्यांनीच जिद्दीन सारके हट्टान आपलो गांव वाचोवपाक जर भायर सरता जाल्यार देव सुद्दां वांगडा रावता इंग्लिशेन ती म्हण आसा पळय गॉड ऑल्सो हेल्प्स देम हू हेल्प्स देमसेल्फ ती आयज प्रूव जाल्लेली आसा हांव तेंच्या सबंद चिंबलकारांचें अभिनंदन करता की तुमी जिद्दीन लढले जिखले आनी जगाक दाखोवन दिले की गांव कसो वाचोवप आसता तो सो तेका लागून आयज दीस तेंचो हांव चड वेळ घेयना तुमचो सो तांकां परत एकदा कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी गोंयकारांक सांगता ही प्रेरणा घेया इन्स्पिरेशन घेया कित्याक असले विक्ट्रीज आनी हिरोज असल्या व्हडल्या बॅटलान गरजेचे आसता ते आमकां मोटिवेट करता म्हणून सो परत एकदा तांकां अभिनंदन आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं गुड इवनिंग आयज आफ्टर 44 days एक म्हाका बरें दिसता फ्रॉम 1961 टू आयचो दीस लेगून जी आंदोलनां जाल्या जे प्रोटेस्ट जाल्या ते खूंय ना खूंय पुलीस इंटरवेन्शन जालां भितर पडल्यात कोण पूण आयज जे गांधीयन स्टायल वो त्या भाशेन आयज ते चिमूलकारांनी दाखयलें चिमूलकारांक अंडरग्राउंडेड घेतलेले आयज झगडी करतले हे करतलेत आनी डिव्हिजन करतले म्हणून आयज म्हाका बरें दिसता सगल्यो बायलो महिला एकठांय जावन जे पळय आयज गांधीयन हें दाखयलें आंदोलन करून दाखयलें प्रोटेस्ट करून दाखयलो हो तांकां आयज फॉल मेळलो सगल्या गोंयकारांक लागता ज्या जाग्याचेर हें डिस्ट्रक्शन जाता हो आवाज कर चिमूलकारांचो याद आनी आमी आंदोलन करून आमच्या गोंया सांबाळ्यात देव बरें करून आमी तुमकां मिडियाक म्हणटा आयचो दीस लेगून तुमी तांचे फुडें रावले आनी हो आवाज पावलो आनी आयज दनपाराचो आवाज पावलो की हे आयज तांकां हें मेवतलें म्हणून देव बरें करून सगल्यांक आदीक करून तुमकां चिमूलकारांक थँक्यू विड्रॉ केलो प्रोटेस्ट तुमी विड्रॉ केलो हे जाल्यानंतर विड्रॉ सगळे हांव देवाक आर्गां दिता कारण आयज सगळ्यांक युनिटी मोलाच्या नांवान आमकां सगळ्यांक युनिटी दिल्या आनी आय सॅल्यूट माय वुमन हू आर हियर आयज तांकां लागून जीत मेळलेली आसा बट आय कॅनॉट फॉरगेट बिहायंड मी देर आर यूथ who were working very tireless like Ajay, these are my tears of joy. Ajay, Avinash, Sukha, Mahesh, these all are the team and because of this team today we have got this victory. This victory is not for me alone but it is for all Chimolkas and especially the youth and especially to Ajay for keeping it peaceful and in a Gandhi style. Thank you. आमच्या राखणदाराक आणि आमची जी चिमलकार आमचो जो देव राखणदार आसा बायणकार आणि जी आमची आई चिमलकार ही आमकां आयज पावलेली आसा आणि आमकां हेजेर विश्वास आसलेलो की आमकां ही न्याय दितलीच म्हणून आणि आमी जेन्ना जो प्रोटेस्ट स्टार्ट केल्लो तो प्रोटेस्ट आमी आझाद मैदानाचेरूच स्टार्ट केल्लो आणि विक्ट्री आमकां आयज आझाद मैदानाचेरूच मेळिल्ली आसा आणि हांव सगळे आमच्या जी बायलां
जी आमची चिमोलची बायलां आसा तिंकां सगळ्यांक देव बरें करता, देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक उतरां येना, रडपाक येता. कित्याक इतले दीस आमी कशे सहन केल्ले ते आमच्या बायलांक सगळ्यांक खबर आसा, कशे त्रास काडले ते आमी सगळ्यांनी. आनी खरेंच म्हटल्यार खरेंच आयज इतल्या मनाक बरें दिसता की आयज आमची सगळी बायलां आसा पळय सुशेगाद घरा वचून न्हिदतली. आतां इतले दीस जाले कोणाकूच सारकी न्हीद आनी ताण नासलेली. सो हांव आमच्या सगळ्या गोंयच्या लोकांकूय धन्यवाद म्हणूंक सोदता, कित्याक तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो आनी स्पेशली तुमकां प्रेस भावांक देव बरें करून दोन उतरां राव सांगता दोगांच भोव बायलां पिशी लागले हर कितें नासता. हे आमकां लागून म्हणले आमी पिशी लागले म्हणून नाचना आशिल्ले. आमी सगळे आमकां आमचे गांवची पिशी लागले म्हणून आमी सगळे आसली नाचताली. सारकें मगे. आनी आज ते पिशे लागले म्हणून आमी थंय बसता, आवटी जाल्या म्हणून बसता. ताजे आमकां उत्तर कितें दिवपाचें ते मेळिल्ले कडेन आसा. आनी आमकां पिशे लागला म्हणून थंय बसता म्हणटाले हे तोंडार हे तापट. थँक्यू. जाले आता विथड्रॉ केला तुमचो प्रोटेस्ट. आता आमी ओदो ह्या आसा ओके कंटिन्यू करून हय आमी हो 44 दिसाचो जो आमचो प्रोटेस्ट जो आसलो म्हणजे जी आमी मागणी केल्ली म्हणजे आता आमच्या कांय जाणांनी भावांनी सांगलें तें युद्ध आसा तें अजून सोंपूंक ना. बरोबर काय न्ही. कित्याक आसा तो फुडलो जो हें आसा काय न्ही तो आमी फॉलोअप करतले. पूण आतां ह्या क्षणाक जें कितें आमी एज्युटेशन केल्लें चालू केल्लें तें आतां आमी फॉलोअप करता. ओके. आनी तुम्ही सांगाल की जागा रिस्टोर जावपाक जाय म्हणून तेजेर तुमकां कितें आश्वासन मेळ्ळां? हय सगळें मेळ्ळें. केन्ना पर्यंत करतले म्हणून सांगला? कितें आसा तेंच्यांनी आमकां एट द अर्लियस्ट एक 8 दिसाचो तरी आमकां आमी हें म्हटलेलें तेंकां कळ्ळें न्ही 8 दिसां भितर. पूण तेंच्यांनी त्या बरोबर आमकां स्पश्टीकरण अशें दिलें. सर म्हणपाक लागले जे रिस्टोर करपाक आसा ती जी पळय मशिनरी आसा तीच आमकां वापरची पडटली. कळ्ळें न्ही. सो ती मशिनरी भायर व्हरून काय आमचे कडेन हें करपाक जावचें ना. लक्षात न्ही. सो ह्या हितून कशें आसा समज ते जर नेगार वता कोर्ट इज देर कळ्ळें न्ही. आमी कोर्टान वचून तेजेर हें हाडूंक शकता ऑर्डर हाडूंक शकता की आतांच्या आतां ते काडून गोविंद बाब रिस्टोर करताना गांवकार थंयसर आसतले सगळे आसतले बरोबर बाबा सगळे आसतले. आमी खंय वयतले तर आमी सगळे आसतले. ऑर्डर केन्ना आणि नोटिफाय झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स जो पळय आसा पळय रिसर्वे जो पळय केल्लो आसा पळय ते आतां पयर एक मिटींग जाली तेंची जे जशें तुमकां सांगिल्लें देर आर सो मेनी डिस्क्रिपन्सीज इन दॅट रिपोर्ट कळ्ळें न्ही. आमचे जे कितें इनपुट्स आसा ते तेंचे आमी डिस्कस केल्ले आसा आनी तुमकां सांगलां तेंच्यांनी कॅचमेंटाचे 2 भाग दाखयल्ले आसा तेजेरूय आमचो सगळो आर्ग्युमेंट जाल्ले आसा. कळ्ळें न्हू. दे हाव टू नील डावन फॉर दॅट कळ्ळें न्हू. हें आसा आनी कॅचमेंट 2 हें ना सगळो कॅचमेंट एकूच आसता. तितून भितर समज ते बीजेपीचे ऑफिस येयले जाल्यार तुम्ही फायट करतले? तो फुडलो प्रोसेस जो आसा तो सांगता मरे तो सांगता न्ही. चिता फुडें आमी मीट कित्याक खावया पयलींच कळ्ळें न्ही. सो तें करुया. आनी आतां ओके. एकूच अपडेट एक दिसल्लो आमी सांगपाक जे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स फीज 1 कोटी सुमार पंचायतीन तेंच्यानी भरलेले DTDCन आनी ते आतां लायसन्स क्रॉस जाला आनी प्रोजेक्ट शिफ्ट करता म्हणून सांगला. सो ऑलरेडी तेंच्यांनी एक लेटर केला ते लेटर आमकां मेवला पंचायतीची आमी आतां प्रोजेक्ट तशें करिना शिफ्ट करता. कोर्टानी ऑर्डर दिल्ले आसा स्कॉच केल्ले आसा. सो 1 कोटी आहा ते आमकां परत दिया म्हणून DTDCन लेटर केल्ले आसा. सो ऑलरेडी ते आमकां आमी तेवूय मागताले की लेटर करा म्हणून तेवूय लेटर केल्ले आसा. ओके. आतां आमच्या ह्या आंदोलनाक जेणे सुरवात पासून जेन्ना हो इश्यू क्रॉप अप जालो त्या वेळार आमचे देवतुल्य अशी 2 दैवतां आसा आमच्या खातीर आनी खास करून चिमलकारां खातीर IT पार्का पासून तेंच्यांनी आमची साथ सोडली ना. आमकां सदांच तुमी फुडें वता आमी बरोबर आसा. सुप्रीम कोर्टाक सुद्दां पावू आमी तुमच्या बरोबर आसतले हो शब्द जो आसा आयज सो आय जस्ट रिक्वेस्ट पद्मश्री मॅडम नॉर्मा आल्वारीस हांच्यांनी आमकां गोंयकारांक एक इन्स्पिरेशनल जे हें आसा
ते तिथून शब्द सांगतो. This protest, this victory is a victory of the people of Chimbel. The victory was achieved through non-violent means. They sacrificed their own lives for 40 plus days, 44 days on a hunger strike because it mattered to them. It is not just something that amka jay toshe. No, it was their life. The battle was fought on the ground, in the village and in the courts. Our lawyers, Melissa and Om, they took up the matter with the district courts, with the authorities to see whether they could stop this. And the courts initially were not with us. The court was saying, no, what the government has said is right, we are not interfering. So it is a combined struggle. But the struggle was taken forward by the people. Finally, we got an order which said that yes, what the government has done is not correct in the court, and the people have carried it forward. It is a total victory for the women of Chimbel who have fought, who are ready to sleep on the road that night when the assembly was going on. They were ready to spend the whole night till the chief minister, I think, told them that we'll examine the issue again. And I am really happy that the battle is won, because it is not a victory only for Chimbel. It is showing all the people of Goa, the villages of Goa. If it is important to you, you have to take it in your own hands and tell government. Poile amka vichar. First ask us whether we want this project or not. Amka sangun ki the central government and itle paise dile teka lagun ami ye galta anga. That will not do. You have to consult us before you decide to put any project in our village. People of Chimbel have shown that wetlands is important. Muntale, what is so much great about wetland? Unity mall karta, stamp karta, ashe karta. But wetlands are the lifeline of these people. So I congratulate all the people of this village who have taken the trouble. The women, I don't know where they are. Yes, all of you all over here. Yes, all of them have sacrificed their food. What bigger sacrifice you make for protecting their lifestyle, for protecting what is important to them. So congratulations. म्हाका एकच सुजाव आहा ती 1 कोटी आता रुपये ताणे पंचायताक दिली. ती पंचायती पयशे ती परत दिवंक जायना, कित्याक ताणे इतलो ताणे नुकसान केला. थंय झाडां मारल्यात, हे JCB हाडून सगळी माती काडून लेवल करून ते सगळे परत घालपाचे पयसो तो पंचायतीन तो 1 कोटी दिला म्हणून तो तांचो सगळो पयसो थंय काडूंक जाय. जमीन सगळी सारकी केल्या उपरांत, झाडां लायल्या उपरांत मागीर तुमी ती 1 कोटी तांकां परत पावय. नाजाल्यार ती गॅरंटी दवरूंक जाय. तुमी आतां रीण, बँकाची रीण घेताना बँक हे घेता न्हू, श्युरिटी घेता न्हू, तो श्युरिटी आतां GTDCचो श्युरिटी तुमच्या बोल्सान दवरात आनी ताका दिवपाचें ना. ते मागीर सगळो पर्यावरण ताणें सारकें केल्या उपरांत मागीर तुमी ताका पयशे दिता. ते मातसो सुजाव आसा. दुसरो कांय सुजाव ना. आय जस्ट वॉन्ट टू से दॅट यू आर माय हिरोज अँड यू आर माय हेरोईन. यू आर माय हिरोज अँड यू आर माय हेरोईन. आमी आतां 1994च्या उपरांत आमी आंदोलन मेळावली आमी पळयलां. आनी ती मेळावलीच्या उपरांत आमी हांगा पळयलां. आनी आय रियली टुडे आय वील गो टू स्लीप saying that Goa will survive because of people like you. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या सराकडे मॅडमी कडेन जी आमी सगळे संघर्ष पेकर रावला, आमची थोडी बायलां आनी आमी रावला, सो आमचे दिवन सकल घे फोन. मॅडम अशी पळय मॅडम ह्या टेन पळय मॅडम दिस साइड
अजय सो सगळ्यांक परतून एकदा आमच्या सगळ्या चिमलकारीच्या वतीन सगळ्या गोंयकारांक आणि जेणी जेणी हांगासर आमकां हे आंदोलन यशस्वी करपाक नकळत मदत केल्ली आसा त्यांचे आमी आभारी आसा. मुख्यमंत्र्याचे हांव परतून आभार मानता की तांणी आज सकाळी हांगासर हे आसा ते आमी हांगासर बसल्या बरोबर जे तरेन आमी तो मेसेज धाडलो तो मेसेज एक करून सगळ्या ऑफिसरांक आपयले आणि जी कितें आमकां पत्र दिवपाक जाय आशिल्ली ती दिली त्या बद्दल सगळ्यांचे आमी आभारी आसा. मिडियाचे जालेच मिडिया तर आमी तांकां पयलींच म्हटलां तुमचो आभार तुमच्या आदारान आमी सगळें केलें. कारण इतके म्हणजे जीव तोडून म्हणजे जेन्ना जेन्ना आमी हे केलें तांकां सगळे हांगासर आयले कळ्ळें. आनी एक बऱ्या प्रकारची आमकां हे जे आसा न्ही हांव पब्लिसिटी म्हणना पूण जो विशय जो आसा लोकांच्या मनाक लागपी कळ्ळें न्ही तो तुमी लोकां पर्यंत पावयलो लोकांक उत्तेजीत केलें. आनी आयज तुमच्या खातीर गोंयची जी आंदोलनां जी आसा ती आयज कितें जाल्ली आसा वयल्या स्तरार पावल्ली आसा. देव बरें. सरकारा कडेन एकूच विनंती करता जेन्ना हे मेगा जेन्ना प्रोजेक्ट हाडटा ते आमच्या गांवच्या लोकांक आनी सरपंचाक स्पेशली एक्सप्लेन करा. हे तुमच्या खातीर आमकां त्रास पडटा. केन्ना एक नवो प्रोजेक्ट येता तेन्ना तुवें सरपंच तशेंच आमच्या ग्रामसभेक येवा एक्सप्लेन करा हो प्रोजेक्ट तुमकां जाय काय नाका तो बेचेर हाडून थोप नाका. त्या लोकांक कितले त्रास जाता ते आमी जाणा. ही बायल आपलें काम सोडून धंदो सोडून येता आमकां खबर आहा ती पोटा पाण्याक कितले रडटा ती. तुमी प्रोजेक्ट इतलेच प्रार्थना करता जेन्ना न्यू प्रोजेक्ट हाडटा कसले मेगा प्रोजेक्ट लोकांक त्रास जाता काय ना ते पयलीं विचारा तेंचे एप्रुवल घे आनी मागीर तुमी प्रोजेक्ट फुडें व्हरा. जर लोकांक काय एप्रुवल ना जाल्यार देव बरें. म्हाका दिसता हेज्या प्रमाणे 1-2-2.5 महिने तरी लागतले. थँक्यू. ओके थँक्यू. या प्लीज. Going back, we are going. No, thank you very much. खूप जाणांक खूप त्रास काडचे पडले लास्टाक ह्या आंदोलनाक यश मेळ्ळें. आनी हांव सदांच म्हणटालो की ह्या आंदोलनान चिमेलकारांनी सबंद गोंयांक दाखयलें की आंदोलन कशें करचें. आनी खरें म्हळ्यार म्हाका कौतूक करचें दिसता बाब अजय आनी बाब गोविंदाचें स्पेशली तांणी ज्या तरेन ह्या आंदोलनाक लिडरशीप दिली. कित्याक हो एक सत्याग्रह आशिल्लो. आमी खंय तरी गांधीजीन जो सत्याग्रह करपाचो आमकां मार्ग दाखयल्लो तो खंय तरी आमी सगळे विसरून गेल्ले. आनी आज पासियेंस दाखोवन त्रास काडून सत्याग्रह करून चिमेलकारांनी हो यश घेवनूच दाखयलो. सो आय थिंक दिस इज अ लेसन फॉर ऑल गोवन्स. दुसरें म्हळ्यार जे आमच्यो भयणी आसा तांणी इतले दीस उपाशी रावन आपलें घर सायडीक दवरून भुरगीं सायडीक दवरून आपलो काम सायडीक दवरून ह्या आंदोलनाक टायम दिलो. आनी हें पयलेंच हांवें आंदोलन पळयलां की सदांच आंदोलन सुरू जाता तेन्ना खूब उमेद आसता खूब उर्जा आसता पूण खंय तरी थोडे दीस चलतकूच ते कमी जायत रावता. हें हांवें पयलें आंदोलन पळयलां. जशे जशे दीस वाडत रावले तशें तशें ह्या आंदोलनाची उर्जा ह्या बायलांचो राग आनी म्हणजे ह्या आंदोलनाची तीव्रता वाडत रावली. आनी त्या खातीर आज सरकाराक आपल्या धोपरार देंवचें पडलें आनी तांचे मागणी मानचें पडलें. सो परत हांव ह्या नारी शक्तीक तुमकां सगळ्यांक इतलेंच म्हणपाक आशिल्लें. थँक्यू. म्हाका खूब उमेद ही बघता कित्याक आमचे सगळे चिंबलकार जितले गोंय आसा खूब दीस जाले आमी वयर आसताले
आणि आमी सगळे अशें चिंताले. माझे फ्रेंड सुद्दां म्हणटाले तुमकां ते जावचें ना करून, पूण आयज ते म्हाज्या फ्रेंडाचे ताट्टा पळय कशी पडटा ते सारकी पडलेली आसा. आणि आयज आमची जी बायलां आसा चिंबोलकार ती आमकां तिच्यान दाखयली आहा जशी ती कोणी जर आमची हेच्या फुडें तर येवंक शकता जाल्यार आमची बायलां ती ताट्टा मारतली आनी आमी फुडें चिंबोलकार स्वतान जिखतले इतलें सांगता आनी देव बरें करूं म्हणटा. दीस आमकां आयज लागी कसो दिसता. तेणी आपल्या स्वताची झुजून दिवली पेटयलेली. आयज आमी एक उबेर आमचे सताची दिवली पेटोवन आनी जैत दाखयले. अशेंच ह्या फुडें आमच्यो एकवट चिंबोलकारांचो आसत जाल्यार अशेंच आमकां जैत मेळटले. आनी गोंयकारांक जे आमकां सगळ्या वाटांनी आमकां तेंको दिलो तिका चडांत चड हांव काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं सगळ्यांक. जेन्ना आमी म्हटलें कितें जाणा हो लढो आसा पळय तो चिंबोलकार जिखतलो म्हटलेलो पयलीं स्टार्टींग. जेन्ना आमी हे मनान सामको निश्चय केलो की जी बायलां सगळीं आसा पळय ती आमी युनिटी धरून हे सगळें आमी जिखतली म्हणून सामकें कायमचेच हें करून धरलेलो पळय तशी सगळीं बायलां येयलीं आनी तेंच्यांनी बायलांनी येवन आमचे हांगा सगळ्या वांगडा तशेंच आमचे जे सपोर्टर जितले कोण आसले पळय तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो. तशेंच आमी म्हटलें कितें जाणा चिंबोलकारां जेन्ना हो लढो भायर सरता एक बायल भायर सरतली तेन्ना आमी 4 बायलांक घेवन भायर सरोन येतली म्हटलेलें पळय तेन्ना खरेंच ह्या बायलांचो एक हें आसलो आनी त्या बायलांच्या विश्वासाचेर आमी एक जिखोन हे लढो दाखयलो. एक गव्हर्मेंटाक एक तेंच्यांनी जरी आमकां म्हटलें न्हू युनिटी कॉल करतले म्हटलें तरी आमी हे चिंबोलकारांनी युनिटी करूनच दाखयली. चौथ्या हाडलं मरे कोण सीएम